नामकरण सुवाळ्याक व्यासपीठाचेर आसात आमचे क्रीडा मंत्री बाब रमेश तवडकर, एनआरआय कमिशनर बाब नरेंद्र सावयकर, राजीव कला मंदिराचे चेअरमॅन बाब रितेश नाईक, त्याच बरोबर आमचे सरपंच नावीद आशिल्ले सगळे चेअरपर्सन पंच सगळे जण समोर आशिल्ले म्हणजे फोंड्यांतले सगळे प्रतिष्ठीत नागरीक बाब संदीप खांडेपारकर आसतलो, बाकी सगळे पत्रकार मिडियांतले फ्रेंड्स, सगळे हाय कॉलेजींतले टिचर्स आनी म्हज्या मोगाळ भुरग्यांनो, तुमच्या खातीर आशिल्लो हो कुट्टींतलो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आयच्यात रवी नायक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स ह्या नांवांत वळखतलो. आनी फक्त इतकेंच न्ही, फुडल्या वर्सभराच्या भितर ह्या पुराय स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचें नूतनीकरण जें करपाक जाय पळय न्ही, तेंय काम आमी हातांत घेतलें. आणि फक्त नावच न्ही तर बाब रवी नायक हांचो स्टॅच्यू अर्धपुतळो जो आसा पळय न्ही, तो ह्या स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स फुडल्या 6 म्हयन्याच्या भितर आमी पुराय करतले. आणि जेन्ना जेन्ना ह्या स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सान येतले तेन्ना तेन्ना बाब रवी नायक हांची आमकां याद, विशेश करून भुरग्यांक याद तांची येवपाक जाय म्हणून तेंचो अर्धपुतळो होय बी ह्या कॉम्प्लेक्सांत आमी घालतले. आमी नांव दिवण्या फाटीमागचो उद्देश एकूच, फोंड्याकारांक सदोदीत बाब रवी नायक हांची याद उरपाक जाय, गोंयांतल्या लोकांक तांची सातत्यात याद उरपाक जाय. बाब रवी नायक हो कूळ मुणकारांचो, बाब रवी नायक हो युवकांचो, रवी नायक हो सामान्य मनशांचो नेतो आशिल्लो आनी तांची याद ही कायमची आमकां गोंयकारांक उरची म्हणून हो कार्यक्रम आमी आयच्या निमित्तान हांगासर याद केला. फोंड्याकारांक ना जाल्यार दिसत बाब रवी नायक हे गेले आनी आमी तांकां विसरूंक ना. भारतीय जनता पार्टीचे सरकार हे आपल्या नेत्याक आणि लोक कल्याणकारी करपी ह्या नेत्यांक सदोदीत याद दवरता म्हणून बाब रमेश तवडकरान जशें म्हटलें की तांची लिगसी भारतीय जनता पार्टीचे सरकार फुडें व्हरता म्हणून तर तांचो आज नांव हे आमी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साक दिला. हा मुद्दामून याद करपाक जाय म्हणून सांगता कारण कूळ मुणकार हो तांचो फेवरेट सब्जेक्ट. आणि म्हजें घर हें करता आसतना आमी म्हटलें की मुणकाराचें घर कायदेशीर जावपी होय कायदो आमी हाडलो आनी ताज्या खातीर एक स्टेप फुडें वयता आसतना घडये कदाच बऱ्याचशा मुणकारांक खबर ना आनी ताचे मुणकाराच्या जागेत आसलेलें घर हाज्या फुडें कोणाकूच भाटकाराक तें विकूंक मेळचें ना. ताजें घर आनी ताजी 300 स्क्वेअर मिटर जागा ही सरकाराक कायमची ही कोणूच म्हणजे भाटकार हे विकूंक शकना. आमी बरेचशे फावटी मुणकाराच्यो केसी लडटा लडटा आमकां आमचो भाटकारूच बदललो हें दिसतालें, पण हाज्या फुडें भाटकार बदलचो ना, भाटकार तोच उरतलो केस कितली प्रोलॉंग जाली सुद्दां जाल्यार. म्हणून तर एक स्टेप आमच्या सरकारान आनी एक स्टेप हे तेंचें स्वप्न आशिल्लें कारण सामान्य मनशाक जो मुणकार आसा ताजो जागो ताका मेळचो, तेजें घर ताका मेळचें हें स्वप्न तांच्यांनी पळयल्लें आनी तें फुडें व्हरता आसतना गोंयांतल्या मुणकारांक तांचें कायदेशीर घर मेळचें हेच तेंचें स्वप्न परत एकदां म्हज्या सरकारान हे खरें करून दाखयलां. त्या बद्दल आयच्या निमित्तान म्हणजे तांकां याद करता आसतना अश्यो विविध गजाली आमी सातत्यात करीत आसा. बाब रितेश हांच्यानी उलयता आसतना सांगलें की दे आर नॅशनल व्हॉलीबॉल प्लेयर म्हणून हांवें म्हटलें की ही जेन्ना आमी जाका म्हणटा की वेगवेगळ्यो कला तांच्या मदीं आशिल्ल्यो, जशें ते भुरग्यां मदीं गेले काय भुरग्यां सारके वागताले आनी सातत्यात तुमकां कितें जाय, खेळपाक जाय मरे, खेळपाक जाय मरे, हे तेचे पर्टिक्युलरली शब्द आसताले आनी त्या पद्दतीच्यो स्पोर्ट्स एक्टिविटी करपा खातीर आतां हे तांकां दिया तांकां दी, हे डायरेक्ट शेतकारांचे गेले तुमकां कितें जाय, तुमकां कितें जाय ह्या स्टायलीन ते विचारताले आनी त्यो पर्टिक्युलरली तांकां दिवपाचेंय बी ते सातत्यात काम करताले. ही तेंची खासियत आशिल्ली म्हणून तर आमी म्हणटा की एक नॅशनल व्हॉलीबॉल प्लेयर बाब रवी नायक हांचो ह्या निमित्तान ह्या स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साक नांव दिवप हे ताच्या फाटीमागचो उद्देश आशिल्लो आनी ताचें विजन की हातूंतल्यानूय बी नॅशनल प्लेयर तयार जावपाक जाय. मागीर तो बॅडमिंटन आसतलो, व्हॉलीबॉल आसतलो, फुटबॉल आसतलो, स्विमर आसतलो, हे तयार करपाचें काम हे गोंय सरकार सातत्यात करता. अशा पद्दतीचो बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर आज आमी फोंड्या आसतले किंवा प्रत्येक तालुक्यात अशा पद्दतीचो इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करपाचें काम म्हज्या सरकारान केलां आनी हाज्याय फुडें ते मेंटेन दवरता आसतना नॅशनल लेवलाचे स्पोर्ट्स प्लेयर तयार जावचे म्हणून आमी सातत्यात काम करीत आसा. आमच्या सरकारान वेगवेगळ्या पद्दतीचे कार्यक्रम फोंड्या आनी फोंड्यांतल्या पुराय परिसरांतल्या लोकां खातीर सातत्यात आयोजन केलां. थोड्याच दिसां पयलीं आमी सरकार तुमच्या दारी हो कार्यक्रम हांगासर आयोजन केल्लो. आज आमी म्हजे रुरल डिपार्टमेंट आनी गेडा म्हणजे पावर डिपार्टमेंट आनी नीव एंड रिन्युएबल एनर्जी हांच्या वतीन म्हणजे मुफ्त बिजली योजना, मुफ्त सूर्यघर योजना आनी महिलांच्या खातीर आसपी रुरल सेल्फ हेल्प ग्रुपाचो कार्यक्रम हो राजीव कला मंदिरांत दवरला.
हांवें इतक्याच खातीर सांगता की फोंड्याकारांक दिसूं नाका बाब रवी नायक गेले आनी आमी तुमकां विसरले. आमी तुमकां विसरूंक ना. तुमचे सगळे कार्यक्रमांनी तुमची सगळी चिंता करपा खातीर एज अ मुख्यमंत्री आनी आमची पुराय कॅबिनेट ही तुमच्या बरोबर आसा. आनी फोंड्याचो ओवरऑल डेव्हलपमेंट करपा खातीर इधर इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आनी ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट करपा खातीर म्हजें सरकार हे सातत्यात तुमच्या मदीं रावतले. तुमचे सगळ्यांचें काम हे सातत्यात करतले. हांव इतकेच एश्युरन्स दिता आनी म्हाका आज खूब खोस भोगता. परत एकदा म्हणजे रवी नायक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स हे नामकरण करता आसतना आनी त्या कार्यक्रमाक मुजरत आमचो 2 दिसाच्या पयलीं कार्यक्रम ठरलो. बाबा अजय गावडे हाणें इनिशिएटीव घेवन सगळें पुराय काम हे पुराय कंप्लीट केलें. एका निमंत्रणाचेर तुमी येद्या मोठ्या संख्येन हांगासर उपस्थित रावले त्या खातीर हीच खरी श्रद्धांजली बाब रवी नायक हांकां आसा. तुमी तेंची याद दवरतले आनी तुमचो तेंको तुमचो मोग हो जसो तेंचेर तेंचो प्रेम आशिल्लो तोच प्रेम आनी तुमचो मोग हो म्हज्याय सरकाराक दितले, म्हाकाय दितले इतकी हांव आशा व्यक्त करता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.